रस्त्यार काम करप्यांची भुरगीं आतां सेफ ना। फातोड्डा झारखंडाच्या दादल्यान 10 वर्सां पिरायेच्या चलयेचो रेप केलो। ते भायर ताच्या धाकटे भयणीचोय विनयभंग केल्ल्यान ताचेर पुलीस कागाळ जाली। उपरांत ताका फातोड्डा पुलिसांनी अटक केला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। गोंयांत गुन्यांवांनी हिसपा भायर भर पडत चल्ल्या। झारखंडाचो गोंयांत राबितो करपी 49 वर्साच्या दादल्यान 10 वर्साच्या चलयेचो रेप केलो तेन्ना तो सापडूंक ना। उपरांत चलयेच्या 8 वर्साच्या भयणीचोय विनयभंग केलो। त्या वेळार मात तो सापडलो। ताचेर पुलीस कागाळ जाली। फातोड्डा पुलिसांनी ताका अटक केला। गोंयांत हो गुन्यांवांचो सिलसिला चालूच उरतलो वय? आतां गोंयकारां तरी सेफ आसात? हो व्हड प्रस्न पडला। असेच क्रायम म्हणले जाल्यार तुमकां जाणा आसतले मर्डर रेप केसो मॉलिस्टेशन त्याच बरोबर डॅकेती रॉबरी ATM चोरपाच्यो जायत्यो घडणूक ज्यो आसात ह्यो गोंयांत सरास ओपनली चालू जाले कडेन आसा। अशेच जे आसात तितून भितर चड आसा म्हण ती रेप केसीची। आज जे फातोड्डा पुलीस स्टेशनाचे ज्युरिडिक्शन आसा ह्या ज्युरिडिक्शनाक आज अशीच केस जी आसा ही केस रेजिस्टर जाले कडेन आसा ती म्हणटे मायनर 10 वर्सां भुरग्याचेर एक 49 इयर्साच्या झारखंडीन रेप केले कडेन आसा। एकच न्हय एकट्याचे रेप केल्या आनी तेजी जी धाकटी भयण आसा तेजें मॉलिस्टेशन केले कडेन आसा। हो जो चंदू सोरन म्हूण तो दादलो आसा 49 इयर्स हेणें खंय तरी ह्या भुरग्याचेर रेप केला आनी एक भुरग्याचेर मॉलिस्टेशन केलें। ही जी मायग्रंट्स हांगा येवन रस्त्या कामाक काम करतात रस्त्याची काम करतात हांगा खंय तरी ह्या भुरग्यांचेर अन्याय जाले कडेन आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।